करपी आसा तर ह्या 2000ची गरज कशी आसता. आणि हे आमी करना. डेटा एनालिटिकल सेल इज नॉट विदिन सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंट. इट इज अ प्रोसेस आयडेंटिफाईंग हू ऑल आर टेकिंग बेनिफिट्स हॅव्हिंग इन्कम विच इज मोर दॅन द एलिजिबिलिटी क्रायटेरिया. सो ती तशी काडलेली आसा. एखादें जर बील कोणाचें 20,000 जर म्हयन्याक येता, कोणाचें चुकून येवपाक शकता, आयरेनियस आसा ती आमी आमचे फिल्ड वर्कर दवरलेले आसात गांवागांवांत, ते तशें आयले जर जातले. एखादे वेळ कोणाचें मेले म्हणून आसा, कोणाचें दुसरें ह्या प्रोसेसान भितर एखादे वेळ घरा कडेन ना, तो मनीस भायर शिफ्ट जाला, ताजें बंद जालें जर जाय जाल्यार ताजे अरियर्स घेवन आमी सगळें पूर्ण करतले. पूण ताजे खातीर हे सगळे 16,000 लोकांचेर हें जावपाक ना. 16,000 ते एखादे 100 लोकांचे जे एखादे जेन्युन आसतले पूण तांकां मेळना, तांकां आमी फाटले तांच्या केन्नाच्यान बंद जाल्यार तेन्नाच्यान हाडटले. ओके. तुम्ही स्वता पर्सनली जर फायनान्सान जर हे करीत जाल्यार तो बेगीन जातलो म्हणून प्रोसेस. पळय शापोरा पयलीं हांव तुका सांगता, ज्या वेळाचेर हांव मंत्रीपदाचो ताबो घेतलो त्या वेळाचेर एक टेंडर जाल्लो. तो ताचे स्टेप्स आनी रिटेनिंग वॉल आनी वॉल 5.77 crores. पूण ताचे पयलीं तो पेंडींग 2 वर्सां आशिल्लो. हांवेंच करून कंप्लीट केलो, ताचें इनॉग्रेशन केलें. आतां परत शापोरा फोर्टाचेर आमी गेले 4 टेंडर काडले. 4 फावटी ते अबाव नेगोशिएशन्स वताले 80% आनी 70% अशें. आतां जो रिसेंट काडला पयलीं तो टायम कितलो घेता तो पळय दाखयता. प्रत्येक टेंडर काडपा खातीर टायम कितलो वता. आनी ज्या वेळार ते फायनान्सान वता त्या वेळार फायनान्साचेर अनेक क्वेरी येता, ते वयर सकयल जायत रावता. आतां ते फायनल आयल्यास आमी एक म्हयन्या भितर ते दिता म्हणटात. आतां जेन्ना पळय लास्ट टेंडर आमी काडला तेन्ना इट वॉज 21.50% अबाव दी आमचे जो एस्टिमेटेड कॉस्ट आशिल्लो. आनी ताजेर तशें जायना. अकॉर्डिंग टू CPW मॅन्युअल आमी 4.95% सकयल आसपाक जाय. सो परत ते टेंडर काडपाक सगळें प्रोसिजर करता म्हळ्यार आनी 1 वर्स लागतलें म्हणून आमी ताजे कडेन नेगोशिएट केलें आनी पर्सनल लेवलाचेर आनी नेगोशिएट करून वी ब्रॉट इट डावन टू 4.98. आनी 4.98 घालून आमी तो वक्स बोर्डाक घालचें पडटा. आतां वक्स बोर्डाची मिटींग अशी आठवड्याक जायना. इट इज रँडमली केन्ना तरी जाता. तेन्ना वी हॅव फॉलोड इट अप अँड वी हॅव पुट इट अप. एक शापोरा फोर्टाचेर आयज आमी सादारण ते 10 कोटी मोडटात. आमचे टोटल बजेटूच आसता अरावंड 40 crores. तुमी एक लक्षांत घेयात की शापोरा सारखे फोर्ट आयज जशे जातात. म्हाका पयलीं केन्नाय सांगा पळय अशा फोर्टाचेर खंय काम जाल्लें आसा. आयज आमी अनेक आमचे एक फायनान्शियल आमकां जे पळय हें मेळटा न्ही ते फायनान्स डिपार्टमेंटाक थोडेशे आमकां त्रास जातात. आमकां खबर ना कित्याक परत फावटी मारचें पडटा. फायनान्सान ओडून ताडून ताजेर क्वेरीज येता. हें सगळें आमकां सॅटिस्फाय करून मुखार वचचें पडटा. पूण आतां ते 1 म्हयन्या भितर जातलें. आतां बाकीच्या आमदारान जे पसून म्हाका विचारताले पसून ताणें डिपार्टमेंट पसून हँडल केलें जर जाय जाल्यार ताच्या नंतरय ती जाली नाशिल्ली. सो हांव म्हणटा की म्हजें जें काम करपाची पद्दत आसा तुवें खंय पळयलें जर जाय जाल्यार जी डिपार्टमेंटां आतां पर्यंत खंय हांव तुमकां सांगता अटल आसरा योजना पसून आसा पळय न्ही ताणें 5 वर्सांक केलें ना तें हांवें 15 दिसांक भितर केल्लें आसा. 5 वर्सांक सादारण ते म्हाका दिसता की कितें तरी 7 crores कितले हें जाल्लें. आमी आतां 40 म्हणजे नियरली 50 crores आमी ह्या 3 वर्सां भितर 50 crores स्पेंडींग आमी केल्लें आसा अटल आसरा योजनेचेर कॅम्प लावन. आनी जे डिपार्टमेंटां म्हजे कडेन आसा म्हाका दिसता की आमी तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न केला. आनी फूल जर तुमी पळयतात की 5 पटींनी आमी चड अटल आसरा आयज कोणी उलयता आनी खुबशे जाण सांगता की अटल आसरा योजना जायना. आतां चड प्रमाणान आमकां एप्लिकेशन येवपाक लागली. 10 कोटीचें आमकां बजेट आसता. आयज तुमी पळयतात की सोशल वेलफेअर डिपार्टमेंटाकय कोणी काडले म्हणजे प्रश्न घाल्लो पूण ताचेर सिनियर सिटीजन म्हणटा ते हांवें जेन्ना डिपार्टमेंट घेतलें तेन्ना 1,40,000 ताजें हें जाल्लें. आमचें लिमीट सिलींग कितें आसता 1,40,000च्या वयर सिनियर सिटीजनाक ताजे वयर आयल्यार अर्ज सँक्शन करपाक मेळना. वी हॅड रीच टू दी टॉप. आमी सॅच्युरेट जाल्ले. आमी परत तातूंत भितर 80 वर्सांच्या वयर तांची सर्वे घेतली आनी एकाच बरोबर आमकां जे 10,000 सुमार लोक जे मेले नंतरय तांणी सर्टिफिकेट दिना, लायफ सर्टिफिकेट ना, तांची सर्वे केली आनी तांचे काडले. आयच्या एका घडीक भितर हांव तुमकां सांगता की आमी सादारण 16,153 लोकांचे जे एलिजिबल नाशिल्ले, जे मेल्ले, जे सोडून गेल्ले आसात, लंडन गेले, जे हातूंत भितर बायल आनी घोव घेतात, अश्यो 16,000 आमी भायर काडले.
हायाच बरोबर जे मेल्ल्या मनशाचेर पयशे गेल्ले किंवा जे पयशे अकाउंटाचेर वचना आशिल्ले ते साधारण आमी 60 कोटी रुपया ह्या डिपार्टमेंटाक हाडले. म्हणजे म्हाका एक म्हयन्याक आयज सेव्हिंग जे जाता पळय न्ही 3.30 crore सेव्हिंग सरकाराचें जाता, जे खंय तरी म्हयन्याक वताले. म्हणजे जेन्ना तुमी 16,200 जे बोगस लाभार्थी आशिल्ले, बोगस इन द सेन्स मेल्ले पसून काडले नाशिल्ले, त्या लाभार्थ्याचे पयले फावट सर्वे जाल्ले आसा. ह्या 10 वर्सांत केन्नाय जाली ना. म्हजे डिपार्टमेंट घेतले नंतर हांव गेले 10 वर्सांक हेच काम करीत आसा. अटल आसराच्या योजनेचे हांवें तुमकां सांगल्यात ते पयशे पसून गेले ते 5 वर्सांक सादारण ते 17 कोटी अनयुज्ड उरलेले ते परत एक फावटी आमी हाडटात. जे अटल आसरा योजना ह्या एका वर्साक आमी एडिशनल फंड मारले आसात. मोर दॅन म्हाका दिसता की 40 कोटीचें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय. आमी एडिशनल फंड सप्लिमेंटरी बजेटान मागल्यात. अनयुज्ड आसा ते 17 crores हाडल्या, आसा ते 10 कोटी आमी यूज केल्ले आसात. सो म्हणजे डिपार्टमेंटान जी दिल्ली आसा ती फुल्ली फंक्शनल आसा. जे आतां पळय ते लाभार्थी आसा पळय, तुवें बोगस म्हणल्यार अशे बोगस कितलेशे आसतले तांकां व्हेरीफाय करपाक तुमी प्रयत्न करतले जेणे व्हेरीफाय करपा खातीर आमी गांव हावस टू हावस राजकारण्याच्या आशिर्वादान जे बेश्टे जेंकां जे एलिजिबल ना तांकां सुद्दां अशे एलिजिबल ना ताका एनालिटिकल डेटा सेल म्हणून आसा. आमकां जेन्ना एनालिटिकल डेटा सेल तांचे इन्कम जर वयर गेले, आयज तक्रार जी अशीच आसा लाभार्थी म्हणजे एखादे वेळ ते खंय खंय करता आमचेर तक्रार करीत आसतात. आमी सांगतात कोणाचे पयशे बंद जाले, कोणी मेले नंतर जिते आसतना मेले म्हणून हें दिल्लें आसा. वर्साक एक फावटी लायफ सर्टिफिकेट दिवची पडटा. 4-4, 5-5 फावटी लायफ सर्टिफिकेट दिली ना. पर्सनल विजिटाक गेले तेन्ना घरा कडेन मेळना. शेजारी सांगतात ती हांगा आमकां खबरच ना जाल्यार मागीर तो रिपोर्ट एखादे वेळी 1-2 केसींनी तसो आयिल्लो. म्हणटकच म्हणटात की जिते आसा त्या मनशाकच तुमी मारून उडयले म्हणून खुबशे आंदोलनां जातात. तशें न्ही तें. लास्ट टायम तुवें एश्युरन्स दिल्लें की ह्या जे लाभार्थी आहा तांकां प्रत्येक म्हयन्याच्या 1 तारखेक हें मेळटलें. आज कितले 4-4 म्हयने तुमचे अजून 4-4 म्हयने म्हज्या टेन्युअरान भितर 4 म्हयन्याचो अवधी केन्नाच गेलो ना. 2 म्हयन्याच्या वयर केन्नाच गेले ना. आतां तर ती ऑनलायन आसा. फक्त 1 म्हयनो थोडेशे 20 दीस जाल्ले आसा. 20 दीस डिले जाल्ले आसा. ते रोखडेच जातले. आमी सगळे फंक्शनल करून घेतात. म्हज्या टेन्युअरा भितर तुमकां 2 म्हयन्याच्या वयर खंयचेच बेनिफीट उरलेले दिसचे ना. आयज प्री मॅट्रीक पोस्ट मॅट्रीक ह्यो ज्यो स्किमी आसात त्यो पसून हांव तुमकां सांगता की सगळ्यो ऑनलायन सुरू जाल्ल्यो आसात. ज्यो 5-5 वर्सां रखडलेल्यो स्किमी आसात त्यो आयज ह्या म्हज्या डिपार्टमेंटांनी सगळ्यो गेल्ल्यो आसात.